आमी केरी गांवान आहा फेरी पॉयंटाचेर आनी हांगासर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साची जमीन अशीच पडलेली आसली आनी तेका लागून तेचेर लक्ष नासलो कोणाचो, म्हणून ते आयज गरज आहा कित्याक पावसान उदीक सगळें भरता आनी आनी प्रोटेक्शन वॉलाची गरज आहा. तेका लागून आयज कॅप्टन ऑफ पोर्ट्साचे ऑफिसर्स येयलेले आहात हे इन्स्पेक्शन करपाक, तशेंच WRDचे, कित्याक जो पर्यंत captain of port NOC WRDक दिना तो पर्यंत प्रोटेक्शन वर्क करूंक मेळचें ना. आनी तुमी पळयतात हांगासर सगळें झाडकट जाल्ली आहा आनी हे क्लीन आनी बरें तेंचो प्लॉट बरो दवरपाचो आमचो प्रयत्न, कित्याक कॅप्टन ऑफ पोर्टचो येदो व्हडलो प्लॉट हांगासर केरी गांवान आसल्या कारणान कितें ना कितें आमकां तेंच्या थ्रू तेंच्या मार्फत कितें ना कितें डेवलपमेंट करपाक मेळटलें. तशेंच हांगासर फिशरमॅन्साची जेटी आहा, हांगासर आमचे फिशरमॅन भाव जे केरी गांवचे आहात ते हांगासर आपले वेवसाय करतात, हांगा होडयो पार्क करतात, तेंचे अनमेंटेन्ड आहात. सो हो प्रोजेक्ट आमी under fisheries department already central गव्हर्मेंटाक मूव केल्लो आसा. ह्यो बेगीन बेगीन सँक्शन जावन तेंच्या पुरती तेंकां हांगासर स्टोर रूम, कोल्ड स्टोरेज हे सगळे जाण हांगा प्रोविजन केल्लें आहा. सो आमी फक्त पळयतात की केरी गांव कसो डेवलप जातलो तो, कित्याक खूब तेंप जालो आमी पळयतात की केरी गांवान डेवलपमेंट अशें कांय जायना. रिजन फक्त इतलें आहा की हांगासर स्पेस ना, जागो ना, जाग्या खातीर खुबश्यो गोश्टी डेवलपमेंटाच्यो उरतात आनी ते आमी प्रयत्न करतात. सर, ह्या जाग्यार खूब अत्यंत गरज आसली की आमचे जे फिशरमॅन आहा तांकां बोट दवरपाक जावं आनी कितें कितें सामान दवरपाक खूब त्रास जाताले. सो भाईन आमचे बरे इनिशिएटीव घेतलेले आसा आनी भाईन हें काम आपल्या हातीन घेतलेलें आसा, तें बेगींतल्या बेगीन करून घेवचें अशें सांगता. ही वॉल बांदपाक खरीच गरजेची आहा, लोकांक सगळें उदक भितर येता, त्या खातीर वॉल बांदपाची गरज आसा. आयज भाई आमच्या गांवान येयलो आनी फूल कॅप्टन ऑफ पोर्टाचो जागो पळोवन तेणी एक बरो इनिशिएटीव घेतलो की आमच्या फिशरमॅनांक रिटेन वॉल बांदून दिवपाची, बोटी वयर काडपाक रॅम बांदून दिवचो, हेज्या खातीर हांव तांकां खूब thank you म्हणटा. खूब कितल्या वर्सांच्यान पेंडींग आहा? एक्चुअली खूब वर्सां पासून पेंडींग आहा, अजून धाकटो आहा. म्हाज्याकून पयलीं भाई येयल्या गांवान ह्या तेंकां म्हाज्याकून चड खबर आहा, पूण हांव आतां 30 वर्सां जालीं, पूण लास्ट 15-20 वर्सां पयलींसून अहेंच पेंडींग आहा, सगळो होच आहा. भाई येयल्याक मातशे खूब चेंजीस जाल्लेले दिसता ह्या.